हाय गायस इज फ्रँक्स प्रोडक्शन. आयज तुमकां हांव एक इस्टोर सांगूंक सोदतां जी घडलेली खास आमच्या इंडियेच्या शारांत. एक मांसवालोचें दुकान आसता, ताजे बाडेन बिजनेस बरें चलता. चलता चलता ताका स्वतावूंक लागतात पुलीस ऑफिसर्स, सरकारी, कोण गुंडाज आनी गँगस्टर्स येवन ताचे कडेन फ्री मांस घेवन वेतात. ताका बाबा चॉयस आसना, तो बेगीन बेगीन तांकां दिता आनी ताचे बिझनेस थोडे सकयल स्लो लॉसान चलता. एक दीस तो चिंता रातचो आपूण हें कशें आपणे वयलें विघ्न विबारीक म्हणून तो कितें कोत्ता, आयडियर ताच्या मनांत येता. तो एक सुणें मारता आनी बरें मांसूय दवरता. जेन्ना हे पुलीस ऑफिसर्स गँगस्टर्स हे फ्री व्हरपाक येतात आनी सांगतात म्हाका 2 किलो बरें मांस दी, कोण 2 किलो म्हाका बोरगांचें दी, कोण पेंगोडाचें दी, ते ताका सुण्यांचें मांस दिता. अशें करून ताचें बिझनेस पोत्तून कवर अप जाता आनी बरें चलता. कोणाक खबर आसना, हे बरें मौजीन घेतात सुण्याचें मांस आनी फामिलीक खावयतात. थोडे एक दिसा कितें जाता, तो मांस आपणे लोड घेवन येता शॉपार घालूंक दवरूंक, तेन्ना एक ताका मनीस पळयता घालता आसतना. तो भायल्यान उबो रावन चोयता, हें मांस दुसरें तें मांस दुसरें. तेजेर तो केस फायल कोत्ता. हें सुण्याचें मांस ताका गोमता. ताका कोर्टांत व्हरतात. पूण कितें करूं, कोर्ट ताका फॉर्माळ मारूंक थारायता. जुईज ताका विचारता, तूं हें कित्याक केलें आनी तूं हें सुण्याचें मांस कोणाक खावयलां? तो म्हणटा, हांवें सुण्याचें मांस विकलां पूण आनी सुण्याकूच खावयलां. कोण सुणी? तेन्ना तो सांगता, सुणी जावन आसात सरकारी पुलीस ऑफिसर, गुंडाज आनी गँगस्टर्स जे फ्री व्हरोंक येताले ते. जाल्यार जुईज साहेब, तूंच म्हाका सांग, हांवें कितें वायट केलां? हे गव्हर्मेंट सर्वंट येतात आनी मांस फ्री खातात. अशीच म्हजी इस्टोर तुमकां आवडली जाल्यार प्लीज लायक करात, सबस्क्रायब करात आनी ताको दियात. हांव तुमकां आनीक गोडण्यो दितलो व्हिडियोच्यो. फ्रँक्स प्रोडक्शन, लव यू ऑल.